नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमच्या गोंयांत जायत्यो घडामोडी घडत आसा. जायत्या गांवांनी प्रोटेस्ट चालू आसा. मागीर तो हरमल आसूं, मागीर तो चिमला आसूं, मागीर तो कोडार आसूं आनी जायत्या वाठारांनी आसूं. आनी हे प्रोटेस्ट जे आसा ते कित्याक घडटात? हे प्रोटेस्ट फक्त सरकार ह्या भागांनी जे आसा ते मोठमोठे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, म्हणल्यार जमनीचो वेव्हार. आनी आमच्या गोंयांत जो आसा तो जमनीचो वेव्हार ह्या दिसांनी खूब चालू आसा. कित्याक तर आमचें गोंय हे ट्युरिजमाक सॅक्टरा कडेन वयर वचूंक सोदता, म्हळ्यार खंयच्या तरी वेगळ्या पावंड्यार पावोवपाक सोदता. आनी हेकाच लागून मोठमोठे प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत येता. गांवचे लोक ज्या ज्या गांवांनी हो प्रोजेक्ट वयता त्या गांवांनी लोक अपोज करता, कित्याक तर तेंचें अस्तित्व आसा तें धोक्यान येवपाक शकता फ्युचरान. आनी हेकाच लागून जे आसा ते प्रोटेस्ट चालू आसा. आतां चिंबल सारक्या गांवांनी युनिटी मॉल येता, एक व्हडलो असो मॉल येता. हरमल सारक्या गांवांनी, जे पेडणे सारक्या गांवांनी जे आसा ते जे कन्वर्जना करून जे कितलेशेच भायले लोक आसा ते जमनी घेवन ह्या गांवाचें अस्तित्व सोंपोवपाक उठलेले आसा. तेकाच लागून लोक जे आसा ते प्रोटेस्ट करीत आसा. आतां हे सगळें कित्याक जाता? हे सगळें जाता फक्त आमचें गोंय जें आसा तें आतां सद्या ट्युरिजम म्हणजे वेगळे तरेच्या ट्युरिजमा कडेन वळत आसा. आनी हेकाच लागून भायले लोक इन्वेस्टर आसा ते गोंयांत येता आनी मोठमोठ्यो जाग्यो घेवन हांगासर मोठमोठ्यो बिल्डिंग्यो बांदता. आनी हातूर जे आसा ते आमचे पॉलिटिशियन इनवॉल्व आसा. जे पॉलिटिशियन आसा ते चडशे जे आसा ते लँड डिलर जाल्ले आसा. आनी जेन्ना जेन्ना हे पॉलिटिशियन खंयच्या फिल्डान वयता तेन्ना डावनफॉल चालू जावपाक लागता. आमी मायनिंगेक पळयतात की पुर्तुगीज काळा पासून ज्यो चालू आसलेल्यो मायनी त्यो आमचे गोंयचे मिनेर, जे धनी मिनेर आशिल्ले ते चलयताले. ताच्या उपरांत 2007 उपरांत जे आसा 2004, 2007 उपरांत जे आसा ह्यो मायनी ज्यो आसा ते कितलेशेच पॉलिटिशियनांनी आपल्या हातीन घेतल्यो. आनी जेन्ना जेन्ना हे पॉलिटिशियनच्या हातीन खंयचो धंदो वयता तेन्ना करप्शन वाडटा आनी सगळें मागीर कॉलेप्स जाता. आनी अशेंच आयज ट्युरिजम सॅक्टरा कडेन जावपाचे वाटेर आसा. गोंय केन्ना तरी डावनफॉल जावपाचे वाटेर आसा, कित्याक तरी अती जाता. विकासाच्या नांवान हांगासर ढोल बडयता, पूण एक्चुअली विकास कोणाचो जावपाक जाय हेच आजून ठरोवंक ना आमच्या सरकारान. एक्चुअली विकास हो लोकल लोकांचो जावपाक जाय. तांकां काम धंदो मेळपाक जाय, तांकां जॉब मेळपाक जाय, तांच्या ज्यो साधन सुविधा आसा त्यो मेळपाक जाय. पूण विकास हो हांगासर वेगळे तरेचो लोकांक विकास पळोवपाक मेळटा. आमी आमच्या गोंयाक जर विकसीत ट्युरिजम करतले जाल्यार आमकां थारोवपाक जाय आमकां कसले तरेचे ट्युरिजम जे आसा, ट्युरिस्ट आसा आनी ट्युरिजम आसा ते डेवलप करपाक जाय. आमी दुबय पळयतात. दुबय 40 वर्सां पयलीं कांयच नासलें, पूण तेंच्यांनी अशी एक संकल्पना केली की आमी दुबयक जे आसा ते ट्युरिजम बरे तरेचें करतले. आयज जर आमी दुबयक पळयत जाल्यार एक लग्जरियस स्टायल अशी आमी दुबय म्हणूं शकतात. म्हळ्यार मोठे मोठे धनी पयशाकार जे लोक आसा ते दुबयक वचपाक पसंती दितात आनी थंय कितलोसोच पयसो आसा तो स्पेंड करतात. तेंच्यांनी अशे तरेचे ट्युरिजम, एक बरे तरेचे ट्युरिजम तेंच्यांनी डेवलप केल्लें आसा. एक रेगिस्ताना, जो देश रेगिस्तान आशिल्लो त्या देशान तेंच्यांनी इतलो बरे तरेचो ट्युरिजम वाव करून दिवन लोकांक थंय आयज पयशाकार केल्लेले आसा, स्थानीक लोकांक खास करून. पूण दुबयचे आमी कायदे पळयत जाल्यार इतले कायदे कडक आसा की थंय गेल्लो ट्युरिस्ट पासून जो आसा तो आपलो सिस्टमॅटिकली बिहेवियर थंय दवरता. म्हणून आमच्या गोंयांत जेन्ना हे ट्युरिस्ट येता, जे आमी लोकल ट्युरिस्ट म्हणटा, ते जेन्ना स्थानीक ट्युरिस्ट जेन्ना येता जे आमच्या इंडियेंतले, तेन्ना ते गोंयांत येतकूच आमी पळयतात की ते कायद्याचें हांगा पालन करिना. कित्याक तर गोंयांत कायदो सारको सुरळीत ना. आमच्या सरकाराक जे आसा ते आमी कसलो ट्युरिजम डेवलप करतले हेजेर पयलीं भर दिवपाक जाय. कसलो ट्युरिजम म्हळ्यार आमी आतां पळयतात की दुबयक लग्जरियस जी लायफस्टायल आसा तसो ट्युरिजम आसा तो आमी आमच्या गोंयांत करपाक सोदता काय आध्यात्मीक म्हळ्यार स्पिरिच्युअल ट्युरिजम आमी करपाक सोदतात. जशें की आमी पळयतात की वाराणसी जावं केदारनाथ अशे कितलेशेच आमचे जे स्पिरिच्युअल म्हणजे धार्मीक ट्युरिजम आसा तशे डेवलप करपाक सोदताय काय हेरिटेज ट्युरिजम. जशें की आमी पळयतात की मिस्र म्हणजे गाजाक जे पिरामीड आसा ते एक हेरिटेज ट्युरिजम आसा आनी थंय कितलेशेच लोक आसा ते वयता. तशेंच आमच्या इंडियेन पासून अजंटा, एलोरा हे सारके हेरिटेज सायडी आसा त्यो ट्युरिजम डेवलप करपाक सोदता. कित्याक तर आमच्या गोंयांत अश्यो खुबश्यो हेरिटेज सायट्स आसा आनी जशें की आमचें ओल्ड गोवा ऑलरेडी युनेस्कोन ताका मान्यता दिल्ली आसा आनी हे एक हेरिटेज सायट आसा. हेका आनीकूय डेवलप करपाक जाय. पूण आमी पळयतात की थंय इनलिगेलिटीज येता आनी मागीर थंय सगळें कॉलेप्स जातलें. कित्याक तर ऑलरेडी थंय इनलिगल बंगलो जो आसा तो बांदलेलो आसा.
अशे तरेचे आमकां ट्युरिजम करपाक जायना, कितें कायदे हे कडक आसपाक जाय. आतां आमी पळयतात की आमचें गोंय जें आसा तें नेचरान भरलेलें आसलेलें. आतांय न्ही, आतां सगळें कोलॅप्स जावपाक येयल्लें आसा. आमी जर लोकांक जर हांगासरलो नेचर दाखोवपाक सोदता, हांगासरली ब्युटी दाखोवपाक सोदता, हांगासरलो कल्चर दाखोवपाक सोदता, जाल्यार आमी आमचें अस्तित्व आसा तें टिकोवन दवरपाची आजुनूय आमकां गरज आसा. पूण आमी गोंय जें आसा तें वेगळे कडेन व्हरता. आयज केरला पळयात तुमी, आयज जे पयलीं गोंयान जे फॉरेन ट्युरिस्ट येताले ते आयज केरला कडेन वयता. कित्याक तर केरला जें आसा तें आपलो कल्चर दाखयता, थंयसर व्हरून नेचर दाखयता. तेंच्यांनी आपलो नेचर जो आसा टिकोवन दवरलेलो आसा. आनी हेकाच लागून जे कितलेशेच जे ट्युरिस्ट आसा, जे फॉरेनर ट्युरिस्ट आसा ते केरला वयता आयज. पूण आमचें गोंय जें आसा कसल्या ट्युरिजम सेक्टरा कडेन आसपाक जाय हें आजून आमच्या सरकारान थारावंक ना. आमी आमच्या गोंयचें थायलँड करपाक सोदता, आमी आमच्या गोंयचें सिंगापूर करपाक सोदता, आमी आमच्या गोंयचें बँकॉक करपाक सोदता. असलो हो ट्युरिजम आयज आमी गोंयांत डेवलप करपाक सोदता, जो सिंगापूर बँकॉक ह्या जाग्यांनी आसा. आनी हे जे वायट ट्युरिजम आसा, आमी पळयतात की आमच्या गोंयांत कॅसिनोज आसा, सोरो सामको बेफान चलता, डान्स बार, डान्स क्लब, हे सगळे आमच्या गोंयांत चलता. म्हळ्यार हो ट्युरिजम कसलो ट्युरिजम आमी म्हणूंक शकता, हो जो ट्युरिजम आसा तो सिंगापूर बँकॉक ह्या देशांनी चलता, तसलो ट्युरिजम आमी आमच्या गोंयांत जो आसा तो डेवलप करपाक सोदता. म्हणूच जे आसा ते हे मोठमोठे मॉल्स, मोठमोठे प्रोजेक्ट्स जे आमचे गोंयचें अस्तित्व, आमचे गोंयची ब्युटी सोंपोवपाक सोदता, असले प्रोजेक्ट हाडून आमच्या गोंयचें निसणटाण करपाक सोदता. आमच्या गोवा सरकारान आजुनूय बरे तरेची पावलां उचलून आमचें गोंया जें आसा तें स्पिरिच्युअल, जावं आमचें गोंया जें आसा तें आमचे ब्युटीज दाखोवपाचो ट्युरिजमान आमच्या ट्युरिस्टांक प्रयत्न करपाक जाय. तरच आमचें गोंय जें आसा तें साल्वार जातलें. मोठमोठे प्रोजेक्ट हांगा हाडून केन्ना तरी एक दीस असो येतलो की आमचे गोंयचे जे ट्युरिजम आसा ते डावनफॉल जातले. आनी मागीर जशे मायनिंगेचे लोक आयज शबय घालता, तशेंच ट्युरिजमा सेक्टरान जे लोक आसा, जे स्टेक होल्डर आसा, ते मागीर शबय घालपाक लागतले. आनी मागीर एकामेकाचे बोटां दाखयतले हे पॉलिटिशियन.